हॅलो गायस, कशे आहे तुम्ही सगळे? माय युट्यूब फॅमिली. आम्ही आहे बरे. आमचो धाकटो से हॅलो. ओके. सो आयज हांव तुमकां एक थोडीशी गोश्ट सांगूंक येयला. म्हणजे कशें कितें तें हांव कसो पावलो हिंगासर युकेक, आनी थोडीशी म्हाजी लायफाची स्टोरी की तुमकां कळपाक, कित्याक तुमकां आयडियार मेळोंक जाय कशें कितें कात पळय तें. कित्याक थोडे जाण बिश्टींच फॉल्गां मारताय, पयशे विबाडटाय, जोडपाक बरीच कास्तीक पडटा ह्या गांवांत. हांव तुमकां आतां पयले सुवातेर हांव तुमकां सांगता हांव केन्ना येयलोलो तो. हांव येयलो 2010. पयलो हांव बोटीर आसतालो. मागीर बोटीर हांवें सुमार 7 वर्सां सुमार काम केलें. आनी पयले हांव कोर आसतना बोटीर बरें दिसतालें. मागीर म्हाका काजार जावन मागीर बाब जालो. बाबा जावन म्हाका तें मागीर बोटीर वचपाक बरें दिसना जालें. म्हाका गेलो म्हणटकूच सामको उगडास येतालो. ये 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 धाकटो उलयता म्हणटकूच उगडास येता. बायले भुरग्याचो सामकोच उगडास येवंक लागलो. म्हणटा हांवें चिंतलें की बोटीर हांवें सोडल्यार बरें म्हणून. मागीर हांवें बायलेची म्हाज्या पेपरां जालेलीं आहाली सगलीं. हांवें बायलेक सांगलें तूं लंडनाक वच, हांव आनी बोटीर वचना म्हणून. कित्याक म्हाका एकठांय रावंक जावो म्हणून. तुज्या सांगाता बरोबर एक फॅमिली बरोबर रावल्यार बरें म्हणटा, बरें दिसता कशें म्हणून. तें चिंतून हांवें बायलेक धाडली भायर. मागीर थोड्या तेंपान बायलेन पेपरां करून म्हाका हाडलो लंडनाक. सो लंडनाक हांव येयलो आनी हांव वेंबली रावतालो पयलो. वेंबली सेंट्रल रावतालो. तेन्ना पयलो दीस एक दीस गेलो, 2 दीस गेले. बायलेन एक रूम केलोलो आमकां, एक बॉक्स रूम केलोलो धाकटोसो. तितून हांव, म्हजी बायल आनी म्हजो व्हडलो चेडो रावतालीं. तेन्ना तो 3 वर्सांचो आसलो. म्हणटकूच थिंगा हांवें तेन्ना थिंगा हांवें जायते स्ट्रगलर केले हांवें. आनी तिसरे दिसाक पासून हांव वयर सावन चयतालो लोकांक. म्हणजे हांव कामाक कसो वयतलो आनी केन्ना काम कशें जातलें आनी कितें तें जायतें चिंतालो. कशें कित्याक म्हाजी बायल कामाक वयताली, नायट शिफ्ट करताली ती. जायती कास्ती काडल्या तें. ती कामाक वयताली आनी येताली. म्हणटकूच म्हाका एक म्हज्या फ्रेंडान एक एजन्सीचें नांव दिलेलें. ते वजयेची हांव ते एजन्सीक कॉन्टेक्ट करूंक गेलो आनी कॉन्टेक्ट केलो आनी ती एजन्सी बीन सोदून काडली हांवें. आनीक म्हाका तेंच्यांनी आपयलो कामाक. तूं कामाक वचपाक फाल्यां सकाळीं यो म्हणून 9 सुमार. 6 o'clock हांव तेका 4:30 वसोंक लागलो. कोण म्हाजे बारा आमचे कोणागेर रावताले पळय त्या भुरग्यांच्या बारा सकाळीं फुडें चलोन वसोंक लागलो. शिंयाचो कडकडो एका हातान. आनीक हांव थिंगा वसोंक लागलो म्हणटकूच थिंगा रेजिस्टर जालो आनी म्हाका तेंच्यांनी एक कडेन धाडलो. ती एक कंपनी कसली हें करपाची, सगळें सामान दिवपाची, पावोवपाची हिंगा थिंगा. हांवें चिंतलें हांवें कसलेंय काम करतलो. हांवें चिंतून हांव असो आनी तसो म्हणून कसलेंय काम करपाक हांवें चिंतलें. हिंगा लंडनाक येयला जाल्यार कसलेंय काम करतलो हांव रेडी म्हणून, कसलेंय काम. म्हणटकूच म्हाका तेंच्यांनी मागीर काम दिलें. हांव तसो 1 दीस केलें, 2 दीस केलें. मागीर ते एजन्सीचे तुमी जाणाय कशें काम तें. थोड्याक पाटी रोखडेंच 4 वरांनी जाल्यार 4 वरांनी 5 रोखडे वसाय म्हणटाय. म्हाका तें तशेंच करूंक लागलें. मागीर हांव कोणेक फुडें गेलो, बेकरीन धाडलो म्हाका 4 वरांनी धाडटाले घरा ते. म्हणटकच हांव कितें करतालो मागीर बायलेक कोंग घेवपाना. बायल बेजार जातली म्हणून 4 वरां रोखडोच येयलो रे म्हणून हांव कितें करतालो पयसुल्ल्यान येतालो सामको कोंग घेवपाना म्हणून बायलेक. आनी सांगतालो केलें गो थोडीं वरां मेवलीं म्हणून म्हाका मातशीं अशें तें सांगतालो. आनी तशें काडलें हांवें दीस. आनी तेच कंपनीन म्हाका बेकरीनूच ते कंपनीन हांवें एक दीस एक मॅनेजरा कडेन विचारलें म्हाका परमनंट जॉब मेवतलो काय म्हणून. म्हणटकूच म्हाका तेंच्यांनी सांगलें की तुका हिंगा परमनंट जॉब मेवना, एक एजन्सीचेरूच म्हणून म्हाजी फकाणां करूंक लागले ते श्रीलंकान ते मनीस. म्हणटकूच हांवें
दुसऱ्या मॅनेजरा कडेन चाललें म्हाका मेवतलें काम हिंगा परमनंट काय म्हणून. म्हणटकच तेंच्यांनी म्हाका सांगलें, तेणें म्हाका सांगलें तुजें कसली पासपोर्ट. हांवें म्हजी पासपोर्ट सांगलें, म्हाजी पासपोर्ट इंडियन आनी म्हजे बायले कडेन पोर्चुगेज पासपोर्ट. जाल्यार तुका तूं पावलो बरो हार्ड वर्कर सो पावलो आपूण तुका आपूण दिता तुका जॉब पावलो तुजें सगळें घेवन ये डॉक्युमेंट. म्हणटकच हांव डॉक्युमेंट हाडपाक सगळें सांगपाक बरे भशेन बरें जालें तेन्ना म्हाका एक 4-5 म्हयने जालेले म्हाका तेन्ना. हांव बऱ्या उमेदीन सांगपाक म्हाजी बायल प्रेग्नेंट आली आनी हांव बरो उमेदीन सांगपाक गेलो बायलेक आतां हांव परमनंट म्हाका काम मेवता म्हणून हिंगा. आनी त्या टायमाचेर तुका काम मेळपाक बरें कास्तीक जातालें, परमनंट जॉब मेवनाय जालें. हांव घरा कडेन येता म्हणटकच म्हजी बायल म्हणपाक लागली पोटान दुखता म्हणटकच हांवें म्हणलें आतां आनी कितें करतलो आतां पळोवया दोतोराक घेया म्हणलें हॉस्पिटलान या. म्हाका कळलें की निमाणे थोडे दीस पावलाय म्हण लागीं प्रेग्नेंटान डिलिव्हरीचे दीस लागीं पावलेले. म्हणटकच हांवें गुत करून सोमतें हॉस्पिटलान सोमतेंच ताका एडमीट केलें आनी आमगे दुसरो बाब जालो आनी मागीर म्हाका हांवें फोन मारलो मॅनेजराक त्या अशें पावला हांवें म्हणलें म्हाजी बायल प्रेग्नेंट आली तिका डिलिव्हरी जाल्या अशें. तो म्हणपाक लागलो म्हाका तूं म्हणपाक लागलो सुसेगाद कांय टेंशन काडनाका तुका जॉब आपूण 100% तुका जॉब दिता म्हणपाक लागलो. हांव सामको हॅप्पी जालो सारको. आतां म्हणलें म्हाका तो जॉबाचें तर आतां एक जालेंच म्हणून. आनी म्हणटकच आतां हो व्हिडियो व्हडलो जातलो देखून हांव ही खबर आतां तुमकां हांव पार्ट 2 व्हिडियो दितलो आनी जायत्यो अश्यो करून म्हाज्यो खबरो आसाय आनी हांव तुमकां मागीर म्हाजेलें हांव कोण कसो वयर पावलो आनी कशें कितें तें